Okay. Can you tell us exactly आज तुमची मीटिंग आशिल्ली कितें डिस्कशन जालें? Right. IG meeting was an informal meeting हां called by the Honorable Speaker, हां which was attended by all of us. हां तातूंत भितर there were discussion on various aspects. हां After taking into consideration the COVID situation at the moment हां and what can happen between today and 27. हां एक सजेशन आयला की असेंब्ली सेशन एक दीस आसचें. ओके आमचें म्हणणें कितें आशिल्लें की असेंब्ली सेशन जर एक दिसाचें घेतलें जाल्यार इट शूड बी ऑन वोट ऑन अकाउंट. ओके कारण बजेट पास करपाक कारण हें बजेट आसा तें सगळें फूल रिसेट करचें पडटा. ह्या बजेटाक आतां अर्थूच उरूं ना. मागीर अशें ठरलें की ऑल धीस एस्पेक्ट्स वील बी डिस्कस्ड इन द बिझनेस एडवायझरी कमिटी मिटींग. स्पिकरान सांगलां आपूण एक थोड्या दिसांनी बिझनेस एडवायझरी कमिटीची मिटींग आपयता आनी ताजे पयलीं बाकीच्या राज्यांनी कशें चलना कितें करता वॉट दे आर डुईंग इन सच बिकॉज महाराष्ट्रा सामकें हें आसा दिल्लीक हें आसा अशें थंय कशें चलना ताजें इन्फॉर्मेशन सगळें हाड म्हटलं तांकां. हां आनी तें इन्फॉर्मेशन हाडटगीर मागीर बिझनेस एडवायझरी कमिटीचे हातूंत दवरून ऑफिशियली वॉट इज द बिझनेस टू बी कंडक्टेड दॅट वी वील डिस्कस अशें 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 ठरलां. एक दीस हे फायनल जालें. एक दिसाचेर आतां सगळ्याचे आमी ताका म्हणिल्लें की 2 वीक आसात 2 वीक पूण आतां प्रॉब्लेम तांणी जे पळय परिस्थिती सांगली की असेंब्लीक ऑफिसर्स गॅलरीक 40-50 लोक आसतात. सगळे हांकां बॅन केल्या म्हणजे पब्लिकाक प्रेस 60-70 प्रेस आसता. 7:30 पुलीस आसता आनी तांचो सगळो लेजिस्लेचर डिपार्टमेंटाचो स्टाफ आनी म्हणून 150-200 लोक आसता म्हणजे 1,500 लोक असेंब्लीक जमता अशें तांचें म्हणणें ताचें म्हणणें. नो बट आय ऑल सॅटिस्फायड विथ दिस एक दिसाचें हे सिच्युएशन जे पळय आसा आनी आमी समज सॅटिस्फायड जाले ना जाल्यार दे वूड हॅव टेकन अ डिसिजन. पूण कशें आसा तो म्हणटा कितें भितर एसी आहा पावसाचे दीस आसा हां अशें वेगळे हें आसा परिस्थिती आसा आनी भायरी वातावरण डेली केसीस वाडत आसा. आज म्हाका दिसता मॅक्झिमम जाले आज 95 पीक जाला. ते केन्या जातले म्हणटा नो बडी नो. तो स्पिकराचें म्हणणें आशिल्लें की आमी अशें करया की एक दिसाचें करया आनी मागीर फूल फ्लॅग सेशन केन्ना ठरोवपाचें कितें करपाचें तें करया. ताजेर आमी म्हटलें की आज आनी तें डिस्कस करप ना. बिझनेस एडवायझरी कमिटीक लेट अस कम टू बिझनेस एका दिसाचो बिझनेस कितें आसतलो तें आमी त्या दिसा ठरोवया अशें म्हणटा. विजय बाब तुमचें कितें म्हणणें आसा हेजेर? आमचें म्हणणें अशें आशिल्लें की सरकारान गोवा फायट्स कोवीड म्हणटा तें सरकाराचें फ्लॉप जाल्लें हाजे खातीर स्पायक जाल्या केसी. रुलींग आमदार एक हॉस्पिटलांत पडला आनीक हांगा स्पिकराचें लेजिस्लेचर सेक्रेटरी आमकां सांगता मिटिंग्यो घेवनाका म्हणून. आमी बजेट कमिटीची मिटींग हांवें लायिल्ली. कित्याक लायिल्ली? टू फायंड आवट वेदर दीस बजेट इज अलायव ऑर इट इज डेड. एट द मोमेंट अकॉर्डिंग टू मी इट इज डेड बिकॉज गेले 4 म्हयने वोट ऑन अकाउंट आमी तांकां दिला. बजेटान जे डिमांड पास केल्या आनी ऑस्टेरिटी मेजर्स जे मुख्यमंत्र्यान डिक्लेअर केल्या हातूंत गरज पडटा की the budget has to be reset. All economies all over the world are getting reset. It is not a great deal to reset the Goa's budget. But this government is a government that doesn't work. It doesn't work म्हळ्यार कितें? तांचे फायनान्स डिपार्टमेंटाक आतां ते त्रास घेवपाचे ना. फाल्यां बाबू आसगांवकारान टुरिजमाचे रोड शोज कितले पास करून घेतिल्ले. आतां रोड शो खंय आहा? टुरिजमूच बंद जाल्लें आहा. तो खंय वतलो भायर भोंवपाक? सो इट हॅज टू बी रिसेट. रिसेट करपाक तांकां त्रास घेवपाचे ना. तांकां तें पास जाल्लें जाय बजेट अशेंच धपक्याक. आमी सांगलां आमी अशें बजेट पास करूंक दिवंक शकना. आतां एक दिसाची असेंब्ली घेवपाचो इशू कित्याक येता? कित्याक सरकार फेल जाला टू प्रोटेक्ट द गोवन पब्लीक एंड नाव इट इज टायम दॅट दे हॅव टू प्रोटेक्ट देमसेल्व्स. आनी हाजे खातीर असो एक कन्सेन्सस व्यू जाला की चल हें करुया. आमी सजेस्ट केल्लें व्हर्च्युअल असेंब्ली करची. व्हर्च्युअल असेंब्ली आज व्हर्च्युअल पार्लमेंट जावपाक शकता अशें परिस्थिती आहा. पूण आमची ही असेंब्लीच फेल जाल्ली आहा. सो व्हर्च्युअल असेंब्लीन हें खंयचें करतले? आनी 1-2 वर्सां वचली व्हर्च्युअल असेंब्लीच तकलेन येवपाक खंयच्या. हांचें सिच्युएशन कशें आहा? कोरोना आनी कोविडाचे भितर डिफरन्स मुख्यमंत्र्याक समजुपाक 6 म्हयने गेले. आतां ताका सोशल ट्रान्समिशन येते कितें कम्युनिटी ट्रान्समिशन आनी लोकल ट्रान्समिशन हें कळ म्हणसर जे वल्नरेबल सेक्शन आहा गोंयचें 2-3 लाख रुपया तांच्यो सगळ्यांच्यो विकेटी वतल्यो. सगळे उसळटले. सो तितले म्हणसर आमकांय दिसलें अशें रावचें न्ही म्हणून. सो एक कन्सेन्सस जाल्लो आहा की बिकॉज ऑफ द फेलियर ऑफ द गव्हर्मेंट टू प्रोटेक्ट पब्लीक हेल्थ वी वील हॅव टू कन्सीड
to just a constitutional requirement to approve the vote on account for another 4 months. सो आनी We are चार not willing to pass the demands. सो आनी 4 म्हयन्याक एक लागून दिसान एक वरान तांचे सगळें बजेट इररेलेवंट बजेट पास करपाक आमची तयारी ना. Census on 1 day. 1 डे एक हाजेर कन्सेन्सस जावचोच पडटा कित्याक ना जाल्यार कोणाचें कितें जातलें म्हणून गॅरंटी ना. आनी आज सिच्युएशन कालची स्पायक जाल्ली आहा. कालची स्पायक जाल्या ती 27 तारीख मेरेन खंय आमचे 12 बिरेस्तार जातले ते सांगूंक जायना. हें सिच्युएशन आहा. पण तुम्ही बजेटाचे सांगलें की वोट ऑन अकाउंट घेवपाचें हय आनी तितलेंच न्ही आमी ओपोजिशन केलां तांचें की आमकां ते कमिटी मिटींग घेवंक दिनात. हांवें बजेट कमिटी मिटींग लायिल्ली बजेटाचें म्हळ्यार परिस्थिती पळोवपाक ती आमकां ते सांगतात तुज्यान घेवंक जायना म्हणून. त्या सायडीन मुख्यमंत्री कितें तें कसलें रिकवरीचें मिटींग घेता. बाबू कवळेकार कन्वर्जनां चालू दवरल्या सारकें दुकान चालूच आहा. लॉकडावनान जमनीचें कन्वर्जन चालू आहा. आज हेराल्डाचेर 2-3 पानां एडवर्टिजमेंट आयले कोणाचे जमनी कन्वर्ट जाले. परहॅप्स इन वायलेशन इवन ऑफ द हायकोर्ट ऑर्डर वेर गव्हर्मेंट इज गिवन अ solemn assurance not to convert things. सो अशें सगळें चलना. वी रिक्वेस्ट द फोर्थ इस्टेट द मिडिया नॉट टू ऑल्सो गो इन पॅन्डेमीक मोड. तुमी मातशे अलर्ट रावा कित्याक हे लॉकडावनाच्या हातून गोंय हे विकून उडयतले. आमकां फक्त मायनीच्यो ट्रिपी सोडून आनी कोणाचेंच कांय पडूंक ना. कितल्यो ट्रिपी आज जाल्यो हे मेन फोकस जाल्लो आहा सरकाराचो. वोट ऑन अकाउंटाचे तुमच्यान कितें म्हटलें वोट ऑन अकाउंट वोट ऑन अकाउंट ते म्हणटा दुसरे हातून बी आमी चॅक करता. तांकां कितें आहा तांकां फुकट तर मेळटा जाल्यार सगळें जाय. तांकां जाय की आमी येवचे गणसा बैल कशे तकले हालोवचे आनी सगळें बजेट पास करचें. तांकां आमी सांगलां थंय की एक प्रथा आशिल्ली म्हणून जेन्ना बजेट आमी घालताले द बजेट सेशन वीच इज इन फेब्रुवारी मार्च तेन्ना बजेट पास जातालें. पर्रीकार दुयेंत जावन हें नवें आयलें वोट ऑन अकाउंट म्हणटा. आतां वोट ऑन अकाउंट म्हणटा तें इन्स्टिट्युशनलायज केलां तांणी. सो वी कॅन एट बेस्ट गिव देम अनदर वोट ऑन अकाउंट बट वी कॅनॉट अप्रूव डिमांड्स वीच आर इररेलेवंट. सो Otherwise, it will be like surrender of our constitutional powers as an opposition. So this Our obligation as an opposition. this legislator. 1 day session would be only on vote on account. But 1 day session should be on vote on account. It should be decided by the BAC. See, we will put up our view, but our view is a sane view, is an experienced view. How much that is carried in this house. Finally, हांवें तुका सकाळीं कितें सांगिल्लें लीडर ऑफ द हाऊस ताणें आपले ओपिनियन सांगचें म्हणून चर्चिला कडच्यान कोण मायकल लोबो कडच्यान सांगचें न्ही म्हणून. आपलें कितें ताका दिसता हें ताणें पयलीं क्लियर सांगूंक जाय. दॅट मोमेंट ही सेज 1 day इट मीन्स हिज गव्हर्मेंट इज फेल्ड टू कंट्रोल अँड गोवा फायट्स कोविड इज अ फार्स. Okay. व्हेरी क्लियर. सब कमिटीचो जो इश्यू आहा हाऊस कमिटी हाऊस कमिटीचे आमच्या मिटिंगे सगळ्यो बंद आहा सद्या. आमकां डिस्कसच करपाक मेळना. आमी रेज केला स्पिकरा कडेन. हाऊस कमिटीचे मॅक्झिमम 5 ते 6 मेंबर असतात आमदार. ताजेर कोण आनी मेंबर नासता. फक्त 5-6 आमदार. ताका मिडिया नासता प्रेस नासता कोण नासता आनी लेजिस्लेचर डिपार्टमेंटाचे 4 ते 5 ऑफिसर. हाऊस कमिटी चालू करच्यो अलाव करच्यो आपूण ताजेर कन्सिडर करता. सुधीर बाब तुमचं कितें म्हणणें आसा ऑल इन तुमी सहमत आहा. जुलयच्या लास्ट विकात जी असेंब्ली आसा ती 1 दिसाची करची अशें थारलां. आनी सगळो जो बिझनस आसा तो बिझनस BAC मिटींग आमची जी जातली त्या वेळार डिसायड करपाचो. ताचे पयलीं काही गोश्टीची जाणीव आमी सगळ्यांनी तांकां करून दिल्या. एक जशी जे कमिटी आसा तांचें फंक्शनींग त्या नंतर जे क्वेश्चन अवर आसा तो घेवचो की ना. त्यानंतर बाकीचे जे विशय आसता ते मागीर सरकारी बिल्स विशयी हे सगळ्यो गोश्टी BACच्या मिटिंगेंत आमचे ठरतल्यो. आनी व्हर्च्युअल असेंब्ली खातीर विजयान विशय मांडला. इज वन ऑफ द बेस्ट थिंग अशा परिस्थितीत तें करप. आनी फुडल्या फावटी जर आमची जर डिबेट असेंब्ली जायना जाल्यार ती तरी जावपाकूच जाय. ओके. एक डिमांड आमी कंटिन्युअसली करता व्हायट पेपर काडचो म्हणून कोविडाचेर. अजून व्हायट पेपर कोविडाचेर फायनान्शियली फायनान्साचेर अजूनय ताजेर कांयच काडूं. दोन्ही व्हायट पेपर्स काडचे अशें आमी सांगलां. ते जर मेळ्ळें जाल्यार जी आमकां सर्कुलर ऑस्टेरिटी मेजर आणि बाकीचे डिपार्टमेंटांनी काडल्या ती त्यांचे जे आमदार आणि मंत्री आसा ते फॉलो करता. आणि ती सर्कुलर पायदळी तुडयता. आनी एक मिटींग आसतली तुमची आपयल्या ऑस्टेरिटी मेजराची बिझनेस एडवायझरीची मिटींग सगळी टेंडरां 8 दीस काडल्या पयलीं. आणि 22 तारखेक तातूंत ओपनिंग भितर केलां. business वयर 22 तारखेक सर्कुलर आयलां ऑस्टेरिटी मेजराचे 9 तारखेक आणि 22 तारखेक टेंडर ओपन जालें. बरं.
this? तुम्ही माझे हे करा, मुख्यमंत्र्याचो कालचो स्टेटमेंट जो आहा पळय, दिस इज माय एलिगेशन अगेन्स्ट द मिडिया. सी एन एब्सर्ड स्टेटमेंट बाय द चीफ मिनिस्टर ऑफ द स्टेट that COVID is not in the air. You all are taking him too lightly. चर्चिलान म्हणिल्लें on what ground are you speaking? I am speaking on फातोर्डा ground. तुम्ही ताचो जोक केल्लो. This is a bigger joke. तुम्ही अशें कशें सगळे तुम्ही लॉकडावनान गेले ते कळना म्हाका. अरे हे फकाणां आले गोंयकारांक लोकांक हांसता आता म्हाका. लोक हंसता, अरे क्या तुम्हारा चीफ मिनिस्टर ऐसा बोल रहा है? नॉट इन द एयर. इट इज नॉट अ एयरबोर्न इन्फेक्शन. It is an infection by droplets. That's why we are wearing this mask. It is an infection by contact. It is not in the air. So you will keep searching in the air and you will never find the COVID. In the bargain, सगळे उसळटाले कोण उसळूंक जाय ते. Okay. तुम्ही माझे रावा मरे अलर्ट त्याचे. One more. पुस्तक बरयलें तो वयर वता कर. आतां बरें हें चलता ताजेर. कोणे बरयल्लें? सद्गुरू. पुस्तकाचेर हांव उलोवपाचो आशिल्लो सायडीन. Okay, one more thing is that in this pandemic, are you okay with this opening of tourism? See, I am surprised and shocked. What type of tourism? There is a MHA guideline that assembly of more than 7 people is illegal. We asked them details of this. अरे टुरिजम हांवें आज आयकलां की हेल्थाक खंय डायरेक्शन आयल्या की तकलेचेर तुजें तें हें वर कितें तें Thermal gun. स्कॅनर आनी भितर घे म्हणून कोणाक येता ताका. अरे हें कितें? थर्मल स्कॅनर म्हळ्यार थर्मोमिटर तो तुका फकत टेम्परेचर दाखयता. हांव दिल्ली एक क्रोसीन घेता आनी भितर येता. क्रोसीन घेता हॉटेलान वता आनी कोरोना जाता आनी तो सगळ्या गोंयकारांक दिवन वता. ते तांकां जाय. कित्याक जाय? कित्याक हांवें आयकलां तांचे खंय कॅबिनेटान डिस्कशन जालें. ते म्हणटा हें जायना जाल्यार डिवेलपमेंट जावचो ना. डिवेलपमेंट जावचो ना आमकां पयशे मेळचे ना. पयशे मेळचे ना जाल्यार आमी इलेक्शन जिखचे ना. थंय खंय कोणे तरी ताका सांगलें हे जे मनशान हे प्रस्न हाडला ते की बाबा पयशे मोडूनय तूं पडपाचो आहा म्हणून. ही खरी खबर चॅक करा तुमी. तुमचे आसतले हे मनशान हे प्रस्ताव हाडलो की टुरिजम ओपन करचो म्हणून. ताका हे थंय तांचेच कलिगान सांगिल्लें आहा. फ्रेंड आहात तुमी कित्याक आमचे बरोबर कलीग आशिल्ले ते आमकां सांगतात कितें जाता ते. दुसरें सांगता तुका 12 उगडी जावपाची आहा टुरिजमाचेर. ऑफिशियल MHA गायडलायन म्हणटा 12 बंद म्हणून. आनी एक भितरल्यान अरेंजमेंट केला की 12 उगडी दवरपाची आनी हफ्तो घेवपाचो. डायरेक्ट चार्ज आहा म्हजे हाजेर. आनी तिसरें तुमकां सांगता क्वॉरंटायन टुरिजम म्हणून जें रोहन खोटो उलयता ते सामकें क्लियर कट दिसता. जे हॉटेल नॉर्मली 700-800 रुपयान वता ते 3000 रुपया बुकींग जाता. ताजेर रातचो एक मनीस वचून आपलो 1500 रुपया कलेक्ट करता. 800 रुपयाचें हॉटेल 3000 रुपया 1500 रुपया मदलो मनीस खाता. चालू आनी चालू आहा. आनी सी फेरल लोक जे इवन टेस्टेड नेगेटीव आहा तांकां भितर दवरतात. तांकां सोडनात बेगीन. हें चालूच आहा. दीस इज अ रॅकेट दॅट इज गोईंग ऑन इन लॉकडावन. आनी हें जर घेवन प्रोटेस्ट करतलो ताका काडटा आनी ते भितर उडयतात. सेक्शन 144 लॉट. सो डेमोक्रेसी इज बींग किल्ड. म्हाका समजना सेक्शन 144 कित्याक जाय तें. कित्या खातीर जाय सेक्शन 144? ट्रक मायनीचे ट्रक वचपाक कित्या खातीर जाय तें? अरे पावस आहा मरे कोण एजिटेट करता? तुम्ही बरें गव्हर्नन्स जर दिता तर काय जावचें ना. बट देर इज अ मॉकरी ऑफ गुड गव्हर्नन्स. देर इज नो गुड गव्हर्नन्स एनीवेयर. देर इज अ कंप्लीट मॉकरी ऑफ गव्हर्नन्स. So I think that democracy is being trampled in the name of lockdown. And as a responsible opposition party, I am aggrieved. And I think this has to be, carried. It is a collective view of the Goan people. These are rackets in the name of lockdown. Okay. Full चालू आहे. आणि जे फिगर जे दितात पळय इतलो क्युअर तितलो क्युअर तर 700च्या वयर तो फिगर कसोच वयर वचना. एक्टिव्ह केसीस म्हणटा कोण कॅरी करना. पयलीं एक ब्युरोक्रेटाक घालून प्रेस कॉन्फरन्साक घेताले. आतां ते प्रेस कॉन्फरन्साय बंद जाल्या. आतां तुमकां बुलेटीन दिता बरोवन दिल्ले ते घाला आनी वचा घरा म्हणून. कोण ताचेर कांय उलयना. अरे कित्याक? वाय आर यू नॉट रेडी टू फेस द पीपल? वाय इज हेल्थ मिनिस्टर नॉट गिविंग डेली ब्रिफींग? फ्रॉम द बिगिनिंग आय एम बीन सेइंग हेल्थ मिनिस्टराक दिया म्हणून. तो न्यूयॉर्काक पळय मरे कोमो तो एंड्रू कोमो तो एवरी डे इज एड्रेसिंग. इतली स्पायक जाली इतले लोक मेले. फेस कर म्हणटा. फोटी मार नाका. देर नो नीड टू डायल्यूट इट.
टॉक द ट्रूथ. वॉट इज रॉंग? गोंयचे लोक समजूंक शकता हें कितें कोरोना म्हणटा तें मेड बाय BJP न्ही तें आयलां तें आयलें लेट्स फेस इट. Okay. बट देर इज नो सिन्सियरिटी एंड देर इज नो ट्रान्सपेरन्सी.